नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार ह्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर महसूल खात्यान जारी केल्या अधिसुचोवणी। सुचोवण्यो आनी हरकतीं खातीर दिला 15 दिसांचो वेळ। खाजगी कंपन्यांनी जावपी नोकर भरतीचेर कामगार खात्याचें आसा लक्ष। मुलाखती गोंयांतूच घेवपाचे कंपन्यांक दिल्यात निर्देश, सांगता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत। शैक्षणिक संस्थांनी ड्रग्स पावतात तरी कशे? काँग्रेसीच्या विद्यार्थी संघटनेचो सरकाराक प्रस्न। विद्यार्थ्यांच्या मरणाची एसआयटी वरवीं चवकशी करपाची मागणी। दर्यावेळांचेर पर्यटकांक त्रास करपी भटक्या सुण्यांचो प्रस्न हाताळपाक सरकाराक आयला अपयश। कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराचेर काडलो फोग। आयआयटी प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम। आयआयटी प्रकल्पा जाग्यार बांदून दियात शाळा, सरकारान आपलो निर्णय बदलचो, थळाव्यांची मागणी। मणिपुराक शांतिकाय आनी उदरगतीच्या मार्गार घेवन वचप हेच आमचें ध्येय, सांगता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। 2023 ह्या वर्सा जाल्ल्या हिंसाचाराच्या घडणुका उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पयलेच फावट केलो मणिपूर दौरो। सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर महसूल खात्यान मसुदो अधिसुचोवणी जारी केल्या। हातूंत सुचोवण्यो आनी हरकतीं खातीर 15 दिसांचो वेळ दिला। फाटल्या पावसाळी अधिवेशनात विधेयकाक मंजुरी दिल्या उपरांत जाल्ले कायद्यात रुपांतर। सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर महसूल खात्यान अधिसुचोवणी जारी केल्या। हातूंत सुचोवण्यो आनी हरकतीं खातीर 15 दिसांचो वेळ दिला। विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनात गोंय जमीन महसूल दुरुस्ती विधेयकाचेर चर्चा जावन ते मंजूर केल्ले। ह्या विधेयका अंतर्गत मोकाशे, आलवारा आनी सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपाचो सरकाराचो विचार आसा। ह्या कायद्याक लागून सत्तरी, दिवचल, केपें आनी काणकोण तालुक्यांतल्या लोकांक बरोच फायदो जातलो। घर कायदेशीर करतना घर आनी भोंवतणची 2 मीटर जमीन सोडून हेर सरकारी जमीन सरकाराक परत करपाचें प्रतिज्ञापत्र संबंदितांक दिवचें पडटलें। Bureau report, Gomantak TV. खाजगी कंपन्यांनी जावपी नोकर भरतीचेर कामगार खात्याचेर लक्ष आसा। एमआरएफान आपले नोकर भरती विशीं ह्यान आदीं स्पश्टीकरण दिलां। ह्या स्पश्टीकरणांत हो नोकर भरती मेळावो कुडाळांत नासून तो गोंयांत जातलो म्हूण कंपनीन स्पश्ट केल्ल्याचें मुख्यमंत्री सांगता। नोकर भरती मेळावे गोंयांत जावचे आनी गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळच्यो हे खातीर सरकाराचे यत्न सुरू आसात म्हणूनय मुख्यमंत्री उलयलो। भायल्या राज्यांत नोकर भरती मेळावे आयोजीत करूं नाकात म्हणून सांगूनय ह्यो कंपन्यो भायल्या राज्यांतूच नोकर भरती मेळावे घेतात आनी दर फावटी हो सरकार ह्या कंपन्यांक साल्वार करता, असो आरोप आरजीपीचो मुखेली मनोज परबान केला। 2 दीस पयलीं गोंयचे एमआरएफ कंपनीन महाराष्ट्र कुडाळांत नोकर भरतीचें आयोजन केल्लें। हे विशीं सोशल मिडियाचेर पोस्ट व्हायरल जाले उपरांत गोंयभर बोवाळ पडिल्लो। विरोधकांनी सरकाराक धारेर धरले उपरांत कंपनीन कुडाळान आयोजीत केल्ली नोकर भरती रद्द करून गोंयांत नोकर भरती आयोजीत केली। हे विशयाचेर आतां मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्टीकरण दिलां। खासगी कंपनीन जावपी नोकर भरतीचेर कामगार खात्याचें लक्ष आसा। तशेंच कंपनीन आयोजीत केल्लो नोकर भरती मेळावो कुडाळांत नासून तो गोंयांत जातलो म्हूण कंपनीन स्पश्ट केलें। नोकर भरती मेळावे गोंयांत जावचे आनी गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळच्यो हे खातीर सरकाराचे यत्न सुरू आसात, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। तांच्यांनी ऑलरेडी एक्सप्लेनेशन दिलें की थंयसर इंटरव्यू जाता नाशिल्लो, हांगा इंटरव्यू घेता म्हणून। आमचो सातत्यान म्हणणें आसा सगळ्या कंपनींनी गोंयांत इंटरव्यू घेवचो आनी गोंयच्या भुरग्यांक घेवचें। हाजेर गव्हर्मेंटान स्ट्रेस केला, लेबर डिपार्टमेंट मॉनिटर करता। बट जेन्ना सर ते गोंयांत येयल्ले तेन्ना गोंयांचे पिपल्सांक सुद्दां फर्स्ट प्रेफरन्स आमकां। मजगतीं दर फावटी गोंयच्यो कंपन्यो भायल्या राज्यांनी नोकर भरत्यो आयोजीत करतात आनी विरोधकांनी बोवाळ केलो काय भायल्या राज्यांतल्यो नोकर भरत्यो रद्द करतात। भायल्या राज्यांनी नोकर भरती मेळावे आयोजीत करपी ह्या कंपन्यांचेर कारवाय करपाची सोडून सरकार दर फावटी ह्या कंपन्यांक साल्वार करता, असो आरोप आरजीपीचो मुखेली मनोज परबान केला। काल जेन्ना सीएम प्रमोद सावंताक विचारलें की हो इश्यू जालो तेजें कितें म्हणणें काय म्हणून, जाल्यार सीएम प्रमोद सावंतान आन्सर दिलें की ही कंपनीन सांगलां की कंपनीन क्लॅरिफाय केलां की तेंचो इंटरव्यूज नासले आनी तेंचे इंटरव्यूज आसा ते फार्मागुडी तेंच्यान दवरला म्हणून। जेन्ना थंयचो महाराष्ट्राचो एमएनएसाचो लोकल लिडर तो दाखयता आपणाक मेल येयला म्हणून कंपनीच्यान, ती मेल तो आवट करता, तो मिडियाचेर मेल ती सगळ्याक पब्लीश जाता आनी हितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की एमआरएफ हो ड्रायव कुडाळाक आपले कोण ते कन्सल्टन्सी आसा तेंच्या थ्रू ते एटेंड करपाचे आसले म्हणून आनी तो ड्रायव जावपाचो आसलो. जाल्यार सीएम सांगता की कंपनीन सांगला की नासली ड्रायव म्हणून, सीएम मानता की ते ड्रायव नासले म्हणून. हेचो मिनींग इतलोच की सीएम प्रमोद सावंत ह्या कंपनीक प्रोटेक्ट करता. जेन्ना तांकां थंय पेनल्टी पडपाक जाय आसली, तांकां वॉर्निंग पडपाक जाय आसली, तांकां शिटकावणी दिवपाक जाय आसली, तांकां फायन घालपाक जाय आसली, पूण तें जावचें सोडून हांगा सीएम ह्या कंपनीक प्रोटेक्ट करता आनी सांगता की तेंच्यांनी ड्रायव गोंयांत दवरला म्हणून. Bureau report, Gomantak TV. BITS Pilani सारकिल्या शिक्षणीक संस्थांनी ड्रग्स पावतात तरी कशे असो प्रस्न करीत ह्या प्रकरणाची एसआयटी वरवीं चवकशी करपाची मागणी काँग्रेसीच्या विद्यार्थी संघटनेन केल्या. बिट्स पिलानी कॅम्पसात आतां मेरेन 5 विद्यार्थ्यांक मरण आयला. ह्या घडणुकांचो तपास करपा खातीर पुलीस अपेशी थारल्यात असो आरोपूय एनएसयूआयन केलो. 8 दीस पयलीं बिट्स पिलानी कॅम्पसांत बंगळुरूच्या ऋषी नायर ह्या विद्यार्थ्याक दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्लें. ऋषी नायराक धरून बिट्स पिलानी कॅम्पसांत 9 म्हयन्यांत 5 जाणांक दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्लें. एका फाटोफाट जावपी मरणाक लागून गोंयभर बोवाळ पडला. ऋषी नायराच्या मरणा फाटल्यान ड्रग्साचो दुबाव आसा. न्हिदेन आसतना उलटी जावन श्वास घुस्मटून ऋषीक मरण आयिल्लें. उपरांत रँडॉक्स चांचणेंत ताचे उलटी 3 प्रकारचे सिंथेटीक ड्रग्साचे नमुने सांपडिल्ले. पुलिसांनी ही गजाल मान्य केली. ताका लागून ऋषीक ड्रग्साक लागून मरण आयिल्लें काय हो प्रश्न आजुनूय सुटावो जावंक ना. ड्रग्साक लागून ताका मरण आयिल्लें जाल्यार येद्या व्हडल्या शिक्षणीक संकुलाक ड्रग्स पावले कशे, ते कोणें पावयले अशे प्रश्न निर्माण जाता. हे प्रश्न सुटावे जावपाक जाय जाल्यार ह्या प्रकाराची एसआयटी वरवीं खोलायेन चवकशी करपाची मागणी एनएसयूआयचो अध्यक्ष नौशद चौधरीन केल्या. आयकात ताचें म्हणणें. हे प्रकरण घेवन एनएसयूआयच्या वांगड्यांनी शेनवारा पुलीस महासंचालकाची भेट घेतली. पयलीं जेन्ना आमी धाकटे आसले पयलीं ड्रग्स बिचा कडेन बी अशें बीच बेल्ट बी आमी आयकताले न्यूजान की ड्रग पेडलर सापडलो. आतां from beaches to villages, from villages to cities, from cities to campuses पावलेलो drugs. So drugs has reached all the campuses. So why अशें ना की पुलिसांक खबर ना? पुलिसांक सगळी म्हायती आसता, सगळी इन्फॉर्मेशन आसता. इंटेलिजन्स आमच्या स्टेटीची इतली पाड ना की तांकां खबरूच ना की ड्रग्स आसा काय ना गोंयांत म्हणून. सो कांय दीस पयलीं पेंजीम पुलीस स्टेशनार पोलाक भायर एक हे आसलो, मेन्यू आसलो ड्रग्साचो आनी डिलिव्हरी, होम डिलिव्हरी मेन्यू आसलो. सो आमकां दुबाव आहा आनी आमी एलिगेशन करता की दीस ड्रग्स कॅम्पसांनी बाय कॅम्पस ड्रग डिलिव्हरी पावयता स्टुडंट्सां कडेन थ्रू फूड डिलिव्हरी ॲप्स. कळ्ळें न्हू? तें चालूच आहा आनी स्टेटमेंटान सुद्दां दिला सीएमान की आपूण कारवाई करतलो म्हणून. सो मुद्दो म्हटल्यार फर्स्ट डेथ बिट्स पिलानीन जाल्लें in the year 2024 in the month February. काल आमचे एलओपी युरी आलेमाव सरान सांगलां की एक डेथ अनरिपोर्टेड आहा म्हणून, सांगूच ना म्हणून डिपार्टमेंटान. सो तेन्नाचे रिप्लाय जे रिसंट कंक्लुडेड एसेंब्ली जाला त्या रिप्लायन डिपार्टमेंट म्हणटा की case is under investigation. So case is under investigation since 2024. Now we are 2025 September. So जवळ जवळ 1.5 वर्स जालें अजून इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. सो दीस शोज की police department has completely failed to do a investigation and to reach to the root cause. म्हणून आमी आयज डिमांड करता SIT, because SIT कित्याक फॉर्म करता? To investigate serious crimes. If the existing officers are inefficient to probe, so these existing officers, existing police staff, police officer are inefficient. That is why we are asking, we are demanding an SIT. Without SIT we won't reach to root cause आनी ड्रग्स सोंपचो ना. Bureau report, Gomantak TV. दर्यावेळांचेर भोंवपी भटकी कुत्री आनी गोरवांच्या प्रस्नावेल्यान कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराचेर फोग काडलो. भटक्या सुण्यांक लागून पर्यटकांक त्रास जातात, पूण प्रशासन आनी सरकार ह्या विशयाचेर वोग्गी आशिल्ल्याचें मायकल सांगता. भटक्या सुण्यांचो प्रस्न सप्टेंबर मेरेन सुटावो करता म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें, पूण अजुनूय कितेंच जाल्लें ना म्हूण मायकल सांगता. दुसरे वटेन अन्न आनी वखदां प्रशासनाचे कारवायेची ताणें तोखणाय केल्या. भटकी कुत्री आनी गोरवांच्या प्रस्नावेल्यान कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराक वडीर काडलो. दर्यावेळांचेर दर 2 दिसांनी पर्यटकाक कुत्रो चाबता. ह्यो घडणुको रेकॉर्डाचेर येनात, कित्याक कुत्रो चाबलो काय पर्यटक आपल्या घरा वतात आनी थंयच कितें ते उपचार घेतात म्हणून मायकल सांगता. भटकी कुत्री, गोरवां, टॅक्सीवाले आनी हेर बाकीचे प्रस्न मुख्यमंत्र्यानूच सोडोवपाक जाय जाल्यार बाकीचे मंत्री करतात तरी कितें म्हणून मायकल विचारता. अन्न आनी वखदां प्रशासनाचें काम बरें चल्लां, पूण दर्यादेग वाठारांतल्या कांय हॉटेलांच्या किचनांची परिस्थिती पळयली जाल्यार तुमी विट्टले. ह्या हॉटेलांचेर कारवायेची गरज आशिल्ल्याचें मायकल सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. हो एड्रेस करपाक अजुनूय खंयचोच अधिकारी म्हणजे सरकाराचो आमचो अधिकारी अजुनूय बसून कांयच आमकां प्लॅन ऑफ एक्शन सांगूंक ना. सी एमान खाली एश्युरन्स दिला की by September I will come out with a solution. म्हणजे September is this month, come out with solution for dogs. आतां हे जे सगळे डॉग ह्या बिचार इतले ट्युरिस्टांक every second day there is a dog bite which is not reported in PHC. The tourist immediately goes to the packs his bag and goes back home. थिंगासर इंजेक्शनां घेता आपली at one place. So they are this is spoiled and it's a bad memory for them. Dog menace हिंगाच ना, डॉग मिनेस सगळे towns complete, whether it is Mapusa, Panjim, everywhere, and all the beach, hospitals, fish markets, meat markets, vegetable markets, सगळ्याक हे मोठे प्रॉब्लम जाल्ले आहा. हेका हो एड्रेस करूंक कोण सोदिना. I don't think anybody is interested to address. C एमाचेर कितले म्हणून वस्तू घालप आमी. थोडीं रेस्टॉरंटां येयल्या, सिंपली वेज, प्युअर वेज, आनी तेंची किचनां वचोन पळोवया. म्हाका उगडास येता की आमचे फेमस रेस्टॉरंटाचेर बसून FDA येयल्ले, टायल फुटला म्हणून आमचें रेस्टॉरंट बंद कर म्हटलेलें. पण हिंगा जो तर पळयत आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीचें उलयता की तेंची किचनां पळयत जाल्यार 4 दीस कोण तरी बरो मनीस जेवचो ना, they will not even eat food. So हे प्रॉब्लम जाल्ले आहा. सो हांव तांकां मागता की तेणी एक्शन घेवचें म्हणून. Bureau report, Gomantak TV. Betora panchayat क्षेत्रांतल्या कोडार वाठारांत येवपी प्रस्तावीत IIT प्रकल्पा वयल्यान गोंयभर बोवाळ पडला. थळाव्या लोकांक हो IIT प्रकल्प गांवांत आयिल्लो नाका. ह्या प्रकल्पा बदला तांकां गांवांत शाळा बांदिल्ली जाय. सद्याक तांकां शाळेची गरज आसा खंय. गांवच्या भुरग्यांक 3 किलोमिटराचेर आशिल्ले शाळेंत वचचें पडटा, तेन्ना गांवांत शाळा बांदून दिवची म्हणून लोकांनी मागणी केल्या. 2016 सावन IIT प्रकल्पाक गोंयांत विरोध जायत आसा. सुरवातीक IIT प्रकल्प सांग्यार उबारपाचो आशिल्लो. सांगेकारांनी खर विरोध केल्या उपरांत हो प्रकल्प काणकोणा व्हेलो. काणकोणकारांनीय विरोध केल्या उपरांत हो प्रकल्प सत्तरी तालुक्यांतल्या शेळ मेळावलीक गेलो. मेळावले ह्या प्रकल्पा आड व्हडलें आंदोलन जालें. उपरांत IIT सांगार व्हेलो. थंयच्यान धारबांदोडा आनी आतां IIT प्रकल्प बेतोडा पंचायत क्षेत्रांतल्या कोडार कसमशेर वाठारांत उबारपाचो आसा. कोडार गांवांत कश्टकरी समाज रावतात. शेतां भाटां आशिल्लो हो गांव. हो प्रकल्प आयलो जाल्यार शेतां भाटां नश्ट जातली म्हूण लोकांक भंय पडला. ताका लागून लोकांनी ह्या प्रकल्पाक खर विरोध केलो. IIT बदला आमकां शाळा बांदून दियात. आमची भुरगीं 3 किलोमिटर पयस आशिल्ल्या शाळेंत शिकपा खातीर वतात, तेन्ना ह्या प्रकल्पाक बदला शाळा बांदून दिली जाल्यार बऱ्याक पडटली म्हूण लोक सांगतात. आमच्या टायमार अशें आमकां 3 किलोमिटर वयचें पडटालें. आमकां तेन्ना अशें ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज नासताल्यो. आमकां पावोवपा पडटालें, नाल्यार चलत एक टायम चलत सुद्दां येवचें पडटालें सांजच्या टायमार. आनी आमकां आतां सामकी गरज आसा ती अंगणवाडी आनी प्रायमरी स्कुलाची. आमकां IIT नाका. म्हाजें एग्रीकल्चरा कृषी कार्ड आसा, तेन्ना कृषी कार्डाचेर हांवें म्हाका नाशण्याचो एग्री प्लॉट दिल्लो आसा. त्या नाशण्याचें जावन नांव जावन आसा कलावती. ताका आमकां हेजे साऱ्याचे पयशे मेळटले. त्या शिवाय बी दिलां तें फुकट दिल्लें आसा गव्हर्मेंटा कडच्यान, गव्हर्मेंट एग्रीकल्चरा मार्फत. आनी त्या नंतर एक सादारण तुजी 5500 मिटर आसल्यार तुका ते कितके तरी पयशे मेळटले म्हणून सांगलां. अजून ते हे प्रोसेस चालू करूं ना. पूण IIT जालें जाल्यार हे तुमकां रोवपा मेळटलें? IIT जाली जाल्यार हे आमकां रोग मेळटलें हें सामकें कठीण. कित्याक वयर दोंगर आसा, तुमकां दिसतलो सगळो. तेज्या दोंगरा वयर ती IIT म्हणून येवपाची आसा, ती आमकांय सारकी खबर ना खंय ती. जेन्ना ते जर बोरींग केलें जाल्यार ते सगळें उदक आमचें हाडटले. प्रायमरी स्कूल पयलू तुमी डेवलप करा आनी मागीर सेकेंडरी स्कूल, मागीर हायर सेकेंडरी, तेजे उपरांत तुमी बाकीचे IIT सारके प्रोजेक्ट हाडा. आतां सद्या बिट्स पिलानी सारके IIT प्रोजेक्टान कितलेशे कितें कितें जाता, ड्रग्स जाता, कितें कितें इशू आसा जे पेपरार आमी वाचतात. सो तूं पयलीं जेन्ना 2.5 किलोमिटर जेन्ना चलत वयतालो तेन्ना आतांय भुरगीं चलत वयतात, आजूनय चलत वयतात, किंवा आतां आमी कोण तरी तेज्या वांगडा धाडटात, एक कंबायन करून धाडटात, किंवा अशेंच कोणा कडेन एक बारीक स्कुटर आसा. आतां ते सायकली सारके ना, आमी जेन्ना वयताले तेन्ना सायकलीन वयताले, आमचे आवय बापूय सायकलीन भायताले, नाजाल्यार कोणाक तरी पांय म्हणटाले, अशें आशिल्लें. सो 2.5 किलोमिटर अजुनूय शाळा आसा, तुमच्या गांवान शाळा ना, सो शाळाची गरज आसा, शाळेची गरज आसा सद्या. आमकां हांगा ही IIT जाली जाल्यार उदकाचो सामको प्रोब्लेम जातलो. आमी पयलीं सुद्दां पळय हेच झरीचें उदक खाताले आनी आतां नळ येयल्ल्या आमी नळाचें खाता, आनी नळ ना जाल्यार परत आमी हें उदक खाता. आनी ती ITI जाली समज जाल्यार तें दुशीत उदक हांगा येतलें आनी हे झरे सगळे बंद जातले. पयलीं हेच उदक खाताले? हय, पयलीं सुद्दां हेच खाताले. हांगा गांवांत कितलीं घरां आहा तुमच्या? हांगा गांवांत 40 घरां आसा. ती थंय वयता शाळेक? आतां थोडी फुडें इस्कॉलाक गेल्या, कॉलेजीक वयता न्ही, शाळेक आतां एक 5-6 जाणां आसा सद्या. पूण 2-2.5 किलोमिटर चलत वयतात ती भुरगीं? आमी व्हरोन पायता तेंकां डेली, डेली पायता व्हरोन. एक कसमशेळ गांवान अजून पर्यंत एक बालवाडीचो हें ना आनी शाळेचो कांय ना. आमी 3 किलोमिटर पयलीं वचोन शाळा शिकल्या, तशेंच खांडेपारा आमी हायस्कुलान गेल्ले. आनी जर हायर सेकेंडरीक वचपाचें आसलें जाल्यार आमकां फोंडें एकूच मार्ग आशिल्लो. त्या कारणान हांगा IIT येवचे पयलीं बालवाडीचो किंवा तुका शाळेचो पयलीं हें करपाक जाय आशिल्लो. गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. मणिपुराक हजारांनी वर्सांची समृद्ध परंपरा आसा. मणिपुरात जाल्ल्यो हिंसाचाराच्यो घडणुको खऱ्यांनीच दुर्दैवी आशिल्ल्यो. हो हिंसाचार आमचे पूर्वज आनी फुडल्या पिळग्यांचेर अन्याय जावन आसा. आमकां मणिपुराक शांतिकाय आनी उदरगतीच्या मार्गार घेवन वचपाक जाय. ताका लागून आपूण सगळ्या संघटनांक शांतिकायेच्या मार्गान फुडें वचपाचें आवाहन करता म्हूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयले. 2023 ह्या वर्सा मणिपुरात जाल्ल्या हिंसाचाराच्या घडणुका उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो हो पयलोच मणिपूर दौरो आशिल्लो. ह्या दौऱ्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इन्फाळ आनी चुराचंदपूर वाठारांत 8500 कोटी परस चड उदरगतीच्या प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो, तशेंच कांय प्रकल्पांचें उक्तावणूय केलें. मणिपुर में किसी भी तरह की हिंसा दुर्भाग्यपूर्ण है. ये हिंसा हमारे पूर्वजों और हमारी भावी पीढ़ी के साथ भी बहुत बड़ा अन्याय है. इसलिए हमें मणिपुर को लगातार शांति और विकास के रास्ते पर आगे लेके जाना है और मिलकर के जाना है. भारत की आजादी की लड़ाई में, भारत की रक्षा में मणिपुर के योगदान से हमें प्रेरणा लेनी है. ये मणिपुर की ही धरती थी जहां इंडियन नेशनल आर्मी ने पहली बार भारत का अपना ध्वज फहराया था. सुभाष ने मणिपुर को भारत की आजादी का द्वार कहा था. इसी मिट्टी ने अनेक वीर बलिदान दिए हैं. हमारी सरकार मणिपुर के ऐसे हर महान व्यक्तित्व से प्रेरणा लेते हुए आगे बढ़ रही है. हमारी सरकार ने और एक बड़ा कदम उठाया है. अंडमान और निकोबार द्वीप में माउंट हैरियट का नाम बदलकर माउंट मणिपुर रखा गया है. ये मणिपुरी स्वतंत्रता सेनानियों को भारत के 140 करोड़ देशवासियों की श्रद्धांजलि है. गणपतीच्या विसर्जना उपरांत कांय दीस विसव घेतिल्लो, आतां परतीच्या पावसाक सुरवात जाल्या. फुडले 2 दीस घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. देखून हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. उटंगाराचो पावस पडत जाल्यार पिकांचें लुकसाण जातलें, देखून आतां शेतकऱ्यां मदीं भिरांत पातळ्या. पॅरिश यूथ नुवे पंगडान डॉन बॉस्को ओरेटरी पंगडाक हारोवन कुडतरी विलेजर्स कप फुटबॉल सर्तीच्या फायनलीत प्रवेश केलो. कुडतरे जिमखाना वतीन आयोजित कुडतरी विलेजर्स कप सर्तीतली ही मॅच सेंट आलेक्स चर्च खेळा मैदानाचेर जाली. सेमीफायनलीच्या सुरवातीकूच पॅरिश यूथ नुवेच्या अल्बिनो पेरेरान मारिल्लो शूट डॉन बॉस्कोचो गोलकी ग्लेन फर्नांडिसान आडयलो. उपरांत मॅचीच्या 20व्या मिनटाक शेनॉय कुलासोन गोल करून पॅरिश यूथ नुवेक 1-0 अशी आघाडी मेळोवन दिली. आयची गेमीचेर बरें खेळले आनी जायते दिसान आमी खंयचे फायनलाक पावल्या आनी आमचे जायते भुरगे बीन आतां प्रो लिगीक बीन खेळटा आनी आतां आमचे थर्ड डिविजन बीन स्टार्ट जाला आनी जायते टोर्नामेंट आमी पार्टिसिपेट केल्ले. सो जायते tournaments like first round second रावंडाक भायर पडले आनी एटलास्टाचे फायनलाक पावल्या. ते हेजे आंबावली युनायटेड बसून आंबावली ते बीन म्हणल्यार ते बीन बरे आहा, लायक सारके हातर कशे आनी बरे वयतली फायनल बीन आनी आमी देखून लायक सोडचे ना तेंकां. असले असले टोर्नामेंटात कुडतरी विलेजर आसा तो टोर्नामेंटा कितलो असो एक्सपोजर मेळटा सर तुमकां? Like it's depend on club न्हू. नो नो तुमकां आतां कितलो असो एक्सपोजर मेळटा म्हणल्यार इंटर विलेज टोर्नामेंटाक? लायक पयशे एक्सपोजर एक्सपोजर तुमी कितू तुमकां कितू बरें दिसता खेळपाक आनी कितू? हय, लायक हिंगा आतां हेंचो न्हू आनी बरे बरे टोर्नामेंट लायक हिंगा कुस्तोदो, मागीर आमचे मेन्शन कुंकोली जाला तो असले आनी टोर्नामेंट देखून जाल्यार भुरग्यांकूच बरें. लायक आमचे आतां लोकल्स आहा पळय ते आनी देखून कोण एशें कोन्न खेळपाक सोदता ते देखून ते ते ग्रावंडान येवन लायक बरें जातलें तेंचे, लायक तांकां कोणू तरी स्कावट करून वतले खंय तरी. म्हापशा दिसा उजवाडाक चपलांच्या दुकानात चोरी जाली. 2 बायलां चपलां चोरतनाचो प्रकार सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कॅप्चर जालो. ही घडणूक शुक्रारा सप्तकी बाजारा दिसा घडली. दुकानाच्या धनयान चोरी जाल्ल्याची कागाळ पुलीस स्टेशनात नोंद केली. उपरांत पुलिसांनी घडणूक थळार वचून चोरयेच्या घडणुकेचो पंचनामो केलो. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. वास्को बायणाची पोरणी इमारत पाडपाचें काम सुरू आसा. हें बांदकाम मोडपाचें काम सुरू आसतना सिमेंटाचे कांय कुडके कुशीकच्या घरांचेर पडून घरांचें लुकसाण जालें. देखून हें काम बेगोबेग बंद करपाची मागणी बायणाच्या थळाव्यांनी केली. मजगतीं बेगोबेग काम थांबोवचें म्हूण मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान कंत्राटदाराक निर्देश दिल्यात. तांगा डेमोचं काम चालू आहा. थिंगा फाटल्यान आख्खो तेंचे माती फातर सगळे फाटल्यान पडला आनी तेंचे कोणाचे सिटां बिटां मोडला आनी आतां ही बिल्डिंगाचे बी डेमोशन जावपाचो आहा. म्हणल्यार जातकीर हांगा तांकां सायडीक आतां सगळो कचरो आहा. कितें फाल्यां कितें जर जालें व्हडलें कितें जालें पडलें तें घरान न्हिदपाक मनीस सगळे घरान आसता आनी सगळे लेबर कामाक वचपाचे लोक ते आमचे आनी हांगा 40-50 वर्सां जालें ते हांगाच रावता. तेंचे हांगा आतां बिल्डिंगाचें काम जाता तेंकां सेफ्टी कांयच ना, कांय सेफ्टी दिवना कांय ना, तेंचें काम चालू आहा. आतां तुमी पळयलें आसतलें पण हांगा कांय सेफ्टी नासलें पळय तेंचे. हांगा तेच्या घरान हांगा डस्ट धूल बी सगळें लोकांच्या घरान हांगा ते फुडल्या पासून आमी इतलेंच मागता ते लोकांनी कितें सेफ्टी करपाचें, ते सालगांवचे कितें काम जालां तेंचे लोकांक सेफ्टी दिवपाचें, तेंचे प्रॉब्लम मातशे सॉल्व करपाचे इतलेंच मागता. व्हडलो इशू जाला हे गरिबांचेर. हे गरीब हिंगा 40-50 वर्सां सावन रावताले आनी सालगांवकार बिल्डिंगी रावताले. आज हांव पळोवन पळयता जाल्यार एक धाकटे तेंच्यांनी बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन मोडटा आसतना हे हेंकां रावपी तेंकां कांयच सांगू ना, कांयच तेंकां सांगू ना. धाकटे मोडले आसतना तेंचे नळ्याचेर पडलो, तेंच्या घराचेर व्हडले व्हडले फातरां पडले. कितें जायत जाल्यार कोण जबाबदारी? आनी ते सांगता कितें तुम लोग इधर से जाओ, तेंकां कांय सांगनासतना. आनी एक सांगता व्हडली गजाल, आतां हे बिल्डिंग व्हडले मोडपा, ते मोडटा आसतना कशें मोडटले? आतां हेंकां कितको कथा बारीक बारीक भुरगे आहा, इतको आवाज येता तेंकां स्टडी करपाक, खावपा पिवपाक कांय रांदपा दिना. हे सगळे भायर रावता, हे सगळे कितें करपाचें आतां? दनपारां म्हाका फोन येयलेलो, मागीर हांवें त्या कंपनीक फोन मारलो. आनी त्या कंपनीन म्हाजें उलोवप जालें. आमी ऑलरेडी कितें आसता जो प्रोसिजर त्या कंपनीन केला तो प्रोसिजर आमी फूल आमचे इंजिनियर एम ई बीन धरून आमी तो प्रोसिजर पळोवन आमी तांकां ऑर्डर दिली ती डेमोलिशन तुमचे बिल्डिंगां तें करपाचें म्हणून. There was no part. बाकी तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक कोणाक दिला ते तेणी कितें सेफ्टी गार्ड कितें मेजर कितें आहा तें तेंच्यांनी पळोवपाचें. पूण खंय तरी अशें दिसता की काम चालू करतना कितें कपचे बिपचे ते कितें आहा ते तेंच्या नळ्यान ते घराचेर पडले पूण तो मातसो बोव जालो. म्हणून आतां हांवें कंपनीक फोन मारला आनी ताका सांगलां तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारा आनी सेफ्टी मेजर कितें आहा तितलो यूज करात की लोकांक त्रास जावपा जायना. कित्याक आमचें काम आमी केलें आनी तेंच्यांनी तें आपणाचें कितें बिल्डींग पोरणी मोडून नवें कितें बांदपाचें तेंच्यांनी सेफली लोकांक कोणाक त्रास जालो नासतना तें अशें पळोवन करपाचें. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव सुमिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.